भाग्यवन कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन। सर्गाचे राणये उल्हास पाव, हालेलुया कित्याक जाका तो वावोंक फावो जाली, हालेलुया तो आपणे सांगिल्ले बरी जिवन जाला, हालेलुया आमा पासो देवा लागे माग, हालेलुया संतोष आनी उल्हास पाव अंकुआर मरये, हालेलुया कित्याक सोमी कोरस जिवन जाला। हालेलुया प्रार्थुया ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या जिवनपणा वरवीं संसार संतोषांक तुवें दया केली। ताचे माये अंकुआर मरये मारिफात ससनाच्या जिनियसो संतोष आमकां लाभासो कर म्हूण आमी मागतांव। त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन। देवा केल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन, म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी सलय आमेन। सरल्या बावडत्या पासत मागणे ससनाचो विशव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकय समाधानान ती विशव घेवन देत आमेन। सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबाळलो, अंकुआर मरयेतावन जल्मालो, पोंस पिलाता खाल ताणें कश्ट सोंसले, ताका खुर्सार जडलो, तो मेलो आनी ताका निके पिलो, तो मेल्ल्या मध्ये देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार चडलो, सर्व पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतालो। सतमंता पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पथकांचे बोगसाणे कुडीचे जीवनपण ससनाचे जिवीत आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन। संतोषाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर मरियेक बडवो कोबार दिता। 6व्या म्हयन्यांत देवान गब्रिएल दुताक गलिलियाच्या नजरेत नांवाच्या एक शहरांतले एक अंकुआरी सरशेन पाठयलो। हिका दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नांवाच्या एक दादल्या लागीं करार जाल्लें। त्या अंकुआरीचें नांव मोरी। देवदूत भितर सरन तिचे लागीं म्हणालो, नामान देवाचे कृपेन भरलेले सरेस्पर तुजे संगता आसा। ही उतरां आयकोन मोरी सगळीच शर्मेली आनी हो नामान कसलो जावयेत म्हूण आपणायतल्याक चिंतूंक पडली। तोवळ देवदूतान तिका म्हळें, भिये नाका मोरये, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या। पळय तूं गर्भेस्त जावन एक पुताक प्रसूत जातली, ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय। तो वर्तो जातलो आनी परामोन्नताचो पूत म्हूण ताका आपयतले। ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचे राज्य सन सरस्पर देव ताका दितलो आनी जाकोबाचे संततीचेर सदांकाळ तो राजवट करतलो आनी ताचे राजवटकेक अंत्य आसचो ना। तेदवा मोरयेन म्हळें, पळय हांव सरस्पराची साकन,
तुझ्या उतरा प्रमाणे मुझे थंय जावं. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुझी कुशी सरकार जाता जशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स, आसल्यांक सर्गार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर मरी एलिझाबेथीची भेट करता. हे घडोवन थोड्याच दिसांनी मरी उठून जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शहराक धांवाधांवी गेली. थंय जाकारीच्या घरा भितर सर एलिझाबेथीक तिणें नमन केलो. एलिझाबेथेन मरियेचो नमन आयकतच तिचे कुशीन आसलेल्या बाळकान उडी मारली. आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बरोवन व्हडल्या तळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचे फळ. म्हज्या सुमयाचे माथेन म्हजे बेटेक येवचे हे भाग खंयतावन म्हाका फावो जाले. तुज्या नमनाचो शब्द म्हज्या कानांत पडतच म्हजे कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सतमानलेली तूं कितली भागी. तवळ मरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता, म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकातय संतोशान उरता. कित्याक आपले किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडा सर्व संतती म्हाका सदैव म्हूण पासारतल्यो, कित्याक शक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यात. भाग्यवंताचें नांव. मरी चड उणे 3 म्हयने एलिझाबेथी सांगाता रावली, उपरांत आपल्या घरा पाटी गेली. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस,
आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसु. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसु. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसु. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसु. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसु. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसु. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसु. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसु. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसु. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसु. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये मोच्या जेसू आमची पातकां आमकां बोक्षी, यम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स, आसल्यांक सर्गार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर बेतलेमान जेजू जल्मता. ती थंय आसतना तिचे प्रसूतपणाचे दीस भरती जाले आनी ती आपल्या प्रथम भुरग्याक एक पुताक प्रसूत जाली. ताका तिने फळयांनी गुटलावन एक कावणेंत न्हिदायलो, कित्याक चात्रांत तांकां जागो मेळोंक नातलो. त्याच गांवच्या मैदानांनी थोडे गवळी जागे रावन आपल्या हिंडाचेर रातीची राखण करनासले. तो वळ एका दिसाने सरस्पराचो एक दूत तांचे मुखार उबो जालो आनी देवाचो प्रकाश तांचे भोंवती फंकलो आनी ते भियान तरतरले. तो दूत तांकां म्हणालो, भियेनाकात, पळया सगळे परजेक व्हड संतोशाची बरी खबर हांव तुमकां हाडून आयलां. आयचे राती दाविदाचे नगरी तुमकां एक तारोक जल्मला, तोसू क्रिस्त सोमी. आनी हो तुमकां एक गुर्तो, फाळयांनी गुटलावन कावणेंत न्हिदयलेलो एक बाळोक तुमकां मेळटलो. तितल्यार एकसने देवदूता संगता सर्गींच्या दळबाराचो व्हड एक जोमो दिश्टी पडलो आनी देवाची स्तुती करीत म्हणालो, महिमा देवाक अति उन्नती
आनी शांती देवाक मानवाल्यात त्या मनशांक संवसारी. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज्य येवं, तुजी कुशी सरकार जाता जशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेसू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स, आसल्यांक सर्गार वोन पाय. चवथो मिस्तेर मोरी बाळक जेजूक तेंपलांत भेटयता. मोइजेच्या नियमशास्त्रा प्रकार तिच्या अशुद्धपणाचे दीस काबार जावन तिणें नितळ जावनचो दीस आयलो. देखून तांणी बाळकाक जेरुजलेमाक हाडलो. त्या वेळार सिमियांव नांवाचो एक मनीस जेरुजलेमान जियेतालो. नितीवंत आनी देवबिरांतीचो मनीस तो. इस्रायेलाच्या उदरगतेची तो वाट पळोवन आसलो आनी ताचे थंय पवित्र आत्मो आसलो. सर्वेस्पराच्या क्रिस्ताक पळयल्ले खरीत तो मरचो ना म्हणून पवित्र आत्म्यान ताका कळीत केल्ले आनी त्याच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा खाल तो देवाळाक आयिल्लो. नियमशास्त्राची रीत पळोवंक जेजू बाळकाक ताची माय बाप भितर हाडून आयिल्ल्या वेळार सिमियोन त्या बाळकाक हातान घेतलो आनी देवाची स्तुती गावन तो म्हणा लागलो, सर्वेस्परा आतां जाल्यार तुज्या साकराक समाधानान वसूंक दी, कित्याक तुजी भासवणी तुवें पाडली. म्हज्याच दोळ्यांनी तुजी सडवण हांवें देखली. सर पर्जा मुखार तुवें तयार केल्ली. दिवो अनभावार्थ्यांक उजवाड दिवपी आनी महिमा तुजे परजे इस्रायेलाची. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस
आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. ये मोच्या जेसू आमची पातकां आमकां बोक्षी, यमकोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स, आसल्यांक सर्गार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर सुकुल्लो भुरगो जेजू तेंपलान मेळटा. वर्सान वरस जेजूची माय बाप पस्काच्या परबेक जेरुसलेमाक वेतेली. जेजू 12 वर्सांचो आसता हर्शेंचे परिस्थितीन परबेक गेली. परबेचे दीस काबार जावन ती पाटी परतातना भुरगो जेजू जेरुसलेमांत थंयसर रावलो. हें ताची माय बापय नेनां जाली. तो पैनाराच्या पंगडांत आसतलो म्हूण लेकून एक दिसाची वाट चलोवन ती पाटी आयली. उपरांत तांणी आपल्या सैऱ्या आनी वळखीच्या मदें सोदलो, पूण तो तांकां मेळ्ळो ना देखून ताका सोदीत तीन जेरुसलेमाक पाटी गेली. 3 दिसां उपरांत तो तांकां देवळान मेळ्ळो. शिकोंदारा मदें बसून तांचें आयकून तांकां तो सवालां घालनासलो आनी ताची सवालां जापी आयकल्ले सुमेस्त ताचे जाणटेकायेक विस्मीत जाल्ले. ताका थंय पळोवन ताची माय बाप अजाप जाली. तोवळ ताची आवय ताचे लागीं म्हणाली, पुता, तुवें आमकां अशें कित्याक केलें? तुजो बाप आनी हांव व्हड कंती दुकान तुका सोदून आसले हांव. ताणें जाप दिली, कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात? हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हूण तुमी नेना जाल्यात गी. ताणें उलयल्ल्या ह्या उतरांचो तांकां अर्थ जालो ना. उपरांत जेजू तांचे संगता नजरेताक पाटी आयलो. तांकां तो कालजावन जियेलो. पूण ताचे मातेन ह्यो सर्व संगती आपल्या अंतस्करणांत जागोवन दवरल्यो आनी जेजू देवाक आनी मनशाक मानवालो जावन
जानवायेन आनी प्रायेन वाडलो. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुझी कुशी सरकार जाता जशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेले आंबोक शिताव तशें आमची पातकां आंबोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेसू आमची पातकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सर्गार वोन पाय. नमांड्रन्ये काकुळतीचे माये नमाण आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता अस्कार उस्कार सोन आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचें सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ए दयाळी, ए मोगाळी, ए दुलोबी अंकुआरी मरिये. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळतामची कर. देवा पुता संवसाराच्या तारोका काकुळतामची कर. देवा पवित्र आत्म्या
काकूळत आमची कर. संतिसेम त्रिंदादी एकास देवा काकूळत आमची कर. भाग्यवंती मोरये आम्हापासून विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हापासून विनंती कर. भाग्यवंती अंकुवारींचे अंकुवारी आम्हापासून विनंती कर. ख्रिस्ताचे माये आम्हापासून विनंती कर. पवित्र सभेचे माये आम्हापासून विनंती कर. देव कृपेचे माये आम्हापासून विनंती कर. पौनितळी माये आम्हापासून विनंती कर. कतनतले माये आम्हापासून विनंती कर. अपुट माये आम्हापासून विनंती कर. मोगा पात्र माये आम्हापासून विनंती कर. विचित्र माये आम्हापासून विनंती कर. सुबोधनी माये आम्हापासून विनंती कर. रसनाराचे माये आम्हापासून विनंती कर. सोडवंदाराचे माये आम्हापासून विनंती कर. पोषणी अंकुवारे आम्हापासून विनंती कर. मनापात्र अंकुवारे आम्हापासून विनंती कर. परगटोंक फवजल्ले अंकुवारे आम्हापासून विनंती कर. पदवेदार अंकुवारे आम्हापासून विनंती कर. दयाळी अंकुवारे आम्हापासून विनंती कर. विश्वासी अंकुवारे आम्हापासून विनंती कर. नीतीच्या आरशा आम्हापासून विनंती कर. जन्माच्या सिंहासना आम्हापासून विनंती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा आम्हापासून विनंती कर. आत्मिक फलंगना आम्हापासून विनंती कर. मान फवजल्ल्या फलंगना आम्हापासून विनंती कर. भक्तीच्या अपरिमित फलंगना आम्हापासून विनंती कर. गुप्त गुलाबा आम्हापासून विनंती कर. दाविदाच्या बुरजा आम्हापासून विनंती कर. दाडियाच्या बुरजा आम्हापासून विनंती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा आम्हापासून विनंती कर. सोल्ल्याच्या आर्का आम्हापासून विनंती कर. सर्गींच्या दरवट्या आम्हापासून विनंती कर. पंत्यापराच्या निकेत्रा आम्हापासून विनंती कर. पिडेस्तांचे भलायके आम्हापासून विनंती कर. पातक्यांच्या आश्र्या आम्हापासून विनंती कर. दुखेस्तांचे बुजावणे आम्हापासून विनंती कर. क्रिस्तवांच्या आधारा आम्हापासून विनंती कर. पडव्यांचे रान्ये आम्हापासून विनंती कर. पात्रियार्कांचे रान्ये आम्हापासून विनंती कर. प्रवादींचे रान्ये आम्हापासून विनंती कर. अपोस्तलांचे रान्ये आम्हापासून विनंती कर. मार्तिरांचे रान्ये आम्हापासून विनंती कर. अंकुवारींचे रान्ये आम्हापासून विनंती कर. सोमेस्त संत भक्तांचे रान्ये आम्हापासून विनंती कर. सैंबाच्या कथावीन गर्भ संभवले रान्ये आम्हापासून विनंती कर. सर्गिंग घेतले रान्ये आम्हापासून विनंती कर. बहु पवित्र रोजारीचे रान्ये आम्हापासून विनंती कर. कुटुंबाचे रान्ये आम्हापासून विनंती कर. समाधानाचे रान्ये आम्हापासून विनंती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले. बोगो समका येसुम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले. दयेन आयकमका येसुम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले. का कोळतामची कर तुझे ससाय काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आम्ही येताव आमच्या गरजान आमच्या मागण्या सोब्या पारवो करी नाका पण सोमेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार आनंद बरीत आनी सदैवी अंकुवारी. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा तुझे एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावाचे इनाम आमकां जोड दवरला. भाग्यवंत अंकुवार मरियेचे बहु पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापिल्ल्याचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतून बसयल्ले आमी जोडीशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आता आमी देवाचे उतार आयकोवया. सांजू हांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 14 वाक्य 7 ते 14. त्यावेळी जेजून आपल्याशी सांग म्हळें, तुमी म्हाका वळखतात देखून म्हज्या बापाकी तुमी वळखतात. पूण ह्या फुडा ताका तुमी वळखतात आनी ताका तुमी पळयलां. तो वळ फिलिपान ताचे लागीं म्हळें, सोम्या आमकां बापाक दाखय, तितल्यान आमकां पुरो. जेजू ताका म्हणालो, फिलिपा इतलो काळ हांव तुमचे सांगात आसोनी हांव कोण म्हूण तुका समजना मू. जाणें म्हाका पळयलां ताणें बापायकी पळयलां. तशें आसता
आमकां बापाक दाखय म्हूण तुज्यान कशें म्हणूं येत? बापा सोवें आसा आनी बाप म्हजे सोवें आसा हें तुमी सत मानिनाय? हांव तुमचे लागीं उलयतां तीं उतरां म्हजे सक्तीनच हांव उलयना. बापूस म्हजे सोवें रावून आपलीं कामां चलयता. हांव बापा सोवें आसा म्हणून हांव सांगता तें तुमी सत माना. न्हय जाल्यार हीं कामां पळोवन पुणी सत माना. सतच हांव तुमकां सांगता, जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो हांव करता तीं कामां करतलो. तितलेंच न्हय, ताच्याकी व्हडतीं कामां करतलो, कित्याक हांव बापा सरशीन वेतां. बापाची महिमा पुता मारिफात परगट जावच्याक म्हजे नांवी तुमी कितें विचारल्यारय हांव तें तुमकां दितलो. तुमी कितेंय म्हजे नांवी मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो. देवाचें उतार हें. जेजूच्या मिसावांची गुंडाय आनी रुंदाय फिलिपाच्या आमकां बाप दाखय म्हणले विनंतेन जाप दिवन फावो जाता. बापा तावन आयिल्ल्या आनी बापानच धाडिल्ल्या पुता शिवाय कोणीय बापाक पळोवन नेना, ताका वळखना. फिलिपान आमकां बाप दाखय म्हणटना जेजू आपले मिसावून अदृश्य देवाक उगडापे करचे म्हणल्यार लिसांव दिता. जेजूचे मिसाव बापाक परगटचे आनी ताचें दर्शन आपल्याच व्यक्तित्वान दिवचें आनी बापाची वळख आमकां दिवची. हेंच जेजूचें म्हत्व. जेजू थंय वा पुता थंय बाप आसा, उलयता, दिसता आनी वावुरता. बापान आनी पुतान एकवटीच आसचे बरी जेजूच्या पाटलावदारांनी एकवटांत आसाजे. बाप आपल्या पुताचो म्हणजे जेजूचो मोग केल्ले बरी जेजूच्या पाटलावदारांचोय मोग करता म्हूण आमकां रुजू जाता. नित्यादार मायेक नोवेन. नित्यादाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासत विनाती कर. नित्यादाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासत विनाती कर. नित्यादाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासत विनाती कर. भोव भाग्यवंती आनी कथावीन आंकवारी आमचे माये, तूं आमचो शाश्वीत आदार, तूं आमचो आसरो आनी तुंच आमचो बरवसो. आज आमी हांगा तुका मेळोवंक आयल्याव. तुवें आमकां देवातावन जोड दिल्ल्या सर उपकारा खातीर आमी तुका अर्गां दिताव. नित्यादाराचे माये, आमी तुजो मोग करताव आनी तुज्या मोगा खातीर तुजी सेवा आमी सदांच करतल्याव आनी हेरांकी तुजे थंय हाडूंक आमचे तांकी भितरले सर करतल्या म्हूण बसयताव. नित्यादाराचे माये, तुका देवा लागीं असले विशेष सळवळेन हे उपकार आमकां ताचे कडचे जोडून दी. ताळण्यांचेर जैत व्हरून घटाय. जेजू क्रिस्ताचो संपूर्ण मोग, एक भाग्यवंत मोर्न आनी हाजे वरवीं तुजे सांगाता तुज्या पुता सांगाता सासणाचें जिवीत आमी जोडीशे कर. नित्यादाराचे माये, आमचे पासत देवा लागीं विनाती कर. सोम्या जेजू क्रिस्ता, काना शहरांत तुवें तुज्या आवय मोरयेच्या एकाच उतराक मान दिवन उदक आसलेलें दाका वायनांत बदल्लें. आतां हांगा त्याच तुज्या आवयक नित्यादाराचे मायेक मान करूंक सांगता जमल्याव. ह्या तुज्या परजेची मागणी आयकून घे आनी अर्गां ओपून घे म्हूण तुजे लागीं परतांव. हे नित्यादाराचे माये, तुज्या भोव पदवेदार नांवान आमी तुका उलो मारताव. तूं जिव्यांची सांबाळणार आनी मोरतेल्यांची बचावी जावन आसाय. मोगाळी माये, तुजें पवित्र नांव केदाळाय आमच्या तोंडार आसतलें. भोवकन ताळणी आमकां आयिल्ल्या वेळार आनी मरणाच्या वेळार ते आमच्या वोंटांचेर खेळटले. तुजें नांव उसारून मात्र आमी जादोशी जावची नाव. बगर आमची दिसपडती जिणी त्या प्रमाणे माया मोगान आमी जियेतल्याव आनी तूं आमची शाश्वत आदाराची माय म्हूण परगटतल्याव. हे नित्यादाराचे माये, पळय म्हाका तुज्या पांया लागीं म्हाका निर्भागी पातक्याक तुजी कुमोक हांव मागतां. तुजेर हांव पातयेतां. एका कुळतीचे माये, म्हजी बिरमत पाव. तुका पातक्यांचो आसरो आनी बरवसो म्हूण सोमेस्त उलो मारतात. तर जा तूं म्हजो आसरो आनी बरवसो. जेजू क्रिस्ताच्या मोगा पासत म्हाका तूं पाव. तुजो शाश्वत साकोर जावन हांव म्हाकाच तुका समर्पितां. तूं म्हाका निर्भागी पातक्याक हात दिवन सांबाळन धर.
देवान ताच्या काकुळतेन तुजेर म्हाका दिल्ल्या पातयेने खातीर हांव ताका हरसितां आनी अर्गां दितां आनी ही पातयेनी म्हज्या ससनाच्या सलवासांवाची जामेनी म्हूण हांव लेखतां। फाटल्या जिणयेंत तुजो आदार सोदिनातले खातीर कितले फावटी हांव पाडाव जालां। तुज्या आदारान हांव जैत व्हरतलो म्हूण जाणा। तुजी ससाय हांव सोदीन जाल्यार तूं म्हाका कुमोग करतलें म्हणलें खंडीत। पूण पातकान पडच्या समयार हांव तुका उलो मारिना जायन आनी असो म्हजो आत्मो हांव होगडावंक पावान म्हूण म्हाका बेन दिसता। देखून ही एक कृपा हांव तुजे लागीं मागतां आनी म्हाका कळटा त्या प्रमाणें आनी तांगता त्या प्रमाणें तुजे लागीं हांव ती परतां। देंवसार म्हाका नडतना सदांच हांवें तुजे लागीं धांवन येवंक आनी म्हणोंक ये मोरये म्हाका पाव। नित्यधराचे माये म्हज्या देवाक हांवें सांडूंक केदींच म्हाका निर्मी नाका। आमेन। पापसैबाच्या इराद्या खातीर आतां आमी सांगाता मेळोन मागया। आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेले बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता। आमेन। मोगाळा सोम्या दिव्यवाणी लाईव्ह चॅनेलाद्वारे प्रसार जावच्या या तेर्साच्या भक्तीपणांत वांटेली जावच्या सर्वांचेर तुजी विस्नार आशिर्वादां घाल म्हूण आमी मागतांव। ह्या तेर्सा वेळी तुजे पांयांतळी दवरची सर्व तेसावां मोरयेच्या मजतीन तूं स्विकार कर। ह्या मागण्यांत वांटेली जाल्ल्यांक बरी भलायकी, धैर्य, बरवसो आनी गटाय लाभय। तांची सर्व समस्या परिहार कर। तांच्या जिवितांत सवकासाय लाभय म्हूण मागतांव। मोरये माये तूं सदांच आमचे संगी राव। तुज्या पुताच्या मेटांनी मुखार चलोवंक आमकां तूं आदार जा। जेजूची दराळ बेसावां आमच्या कुटुंबाचेर मागून धाड आनी सर्वांनी मोग मैपास शांती समाधान पांकय। आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता। आमेन। मोरये सदां साधार तुजो जावं दी फळ आमच्या मागण्याचो पुतान तुज्या केल्या तुका शाबितास्रो निर्भाग्यांचो कुमोग तुजी सदां स्थायार भुरगीं माये मागता वादार कुमोग तुजी सदां स्थायार भुरगीं माये मागता वादार कितले उठोंक पेसाडल्यारी परतून परतून पडता सासांव अस्कता मी बाळां तुजी माये आमकां पाव म्हूण मागतां कुमोग तुजी सदां स्थायार
भुरगीं माये मागता वादार, कुमोग तुजी सदांच तायार, भुरगीं माये मागता वादार. मोगाळ पुता सोवे अंकवार मोरी, आशिर्वाद दिव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मनांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. दिव्यवाणी